बाबा पळयत जाल्यार आमी आतां आमोणेचो पूल पळयत जाल्यार इतली थंयसर रहदारी वयता, पूण कितेंय जालो जाल्यार इन्सिडंट जाल्यार जायते जाणांनी जीव सुद्दां दिल्लो आसा थंयसर वयल्यान, पूण खंय तरी CCTV कॅमेरा थंय आसा भरचे, पूण आसा थंय CCTV कॅमेरा. CCTV कॅमेरा अजिबात ना. त्याच्या भायर सदांच आमचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत ते वाटेन येता वयता. त्या दोतोरान जर लक्ष घाली जाल्यार फाल्यां हो CCTV कॅमेरा जावं आनी कितें थंय लागता. फक्त दोतोरान थंय लक्ष घालपा जाय. कळ्ळें? सदांच दोतोराची वाट, तेजेर 5-5 गाडी आसता, कितें आसता, त्या प्रमाणे फुडली विधी तेणी करूंक जाय. लोक कितें करता, हेल्मेट नासलेले भुरगे ते मागीर जायडीच्या रस्त्यांच्यान पडटा आनी हेवटेन हें करता. तेवढी केळीं आसा, केळ्याची झाडां आसा रस्त्या वयची, सासरी देवळा कडेन सामकी अशी जाता. ते वलता आनी हें वलता. इतको प्रॉब्लेम जाल्लो आहा की वचपा आतां भंय दिसता त्या रस्त्यान. आनी पडले कितचे आनी मेले कितचे हें सगळें दोतोराक खबर आहा. तर आमी बरोबर कांय सांगपाची गरज ना, कित्याक सगळी एरिया दोतोराक लागता, मुख्यमंत्र्याक लागता आमच्या. पण मुख्यमंत्री हें वेवस्थीत काम करतलो ही आमकां आशा आसा. आनी त्याच प्रमाणे फुडलें कितें आसा तें मुख्यमंत्र्यान पळोवचें. बाणस्तारी तसोच CCTV कॅमेरा आसचो, कारण CM थंयच्यानूय पास जाता तेन्ना थंयसरूय गरजेचोच आहा तो सगळ्यांक ट्रॅफिकेक हेका तेका. आनी पळयत जाल्यार चोरी भरपूर वाडलेली आसा आनी ताका लागून थंयसर गरजेचो सामको कॅमेऱ्याचो हें थंयसर आसपाकूच जाय बाणस्तारी थंय. पळयत जाल्यार चोरयो वाडलेल्यो आसात आनी कितें सगळें सेफ एक्सिडेंट जाता. जाता. विदावट हेल्मेट थंयच्यान खूब बायपास आनी बाणस्तारी 5,000 म्हणजे इतके अस्वस्थता वाडल्या, गाडयो रस्त्यार दवरता. कोण त्या काडपाक कोण तयार नासता. सांगले जाल्यार दवरले कितें जाता म्हणटा वयल्या म्हणटा आमकां सांगता. पुना शेनवारचो थंय मारुतीचो हें आसा, देवूळ आहा, थंय तीच पद्दत. काडटा काडटा लोक वाटेर दवरता. एक थंय हें ना. 3 सांच्यानी 5:30 संक थंय कोण थंय मिरसांग काडटा, भजी काडटा, थंय गाडयो लायता, त्या गाड्यार धांवता. कोणूच त्यो पळयना, काय ना काय ना. कित्याक फोंडेच्यान गाडयो सकयल्या रस्त्यान येता आनी ह्यो आमच्यो गाडयो अश्यो वयता. पार्किंग वेवस्था जाय. पार्किंग वेवस्था अजिबात ना. मेळटा थंय गाडी लायता. तर सामकें कंपल्सरी म्हणटा ते गाडयो वेवस्थीत थंय लागपा जाय आनी सगळी बाजार हें आसा तो सगळो सुरसुरीत जावपा जाय. हे पयशे वाले दोनीले पूल तुमचे दिश्टी पडटा उजगांव आनी हे पुरातनाचे पूल, पूण ह्या पुलाचेर आमकां खंयच एक CCTV मेळना. आमची स्थानिकाची अशी मागणी आसा की दोन्ही उजगांव पुलाचेर CCTV कॅमेरा बसोवचे. कारण दोन्ही CCTV पुलार कॅमेरा बसयले जाल्यार पुलिसाकूय फायद्याक पडटले चोरयो धरपाक कितें, आनी इल्ल्यान सगळें सोंपें जातलें पुलिशेक. आनी हे स्थानीक लोकांची मागणी आसा. चोरयो जावपाचो संभव कमी आसा.